भाग्यवंत पावलून एफेसकारांक बरयलोले चिटी वेलें वाचप. भावा भयणीनो, हांव सोमयाचो कोयदे तुमचे लागीं मागतां. तुमच्या आपोवण्याक सोबता तसलें जावन दी तुमचें जिवीत. सदांच खालतीं जायात, दुलोभ आनी सोंसणिकायेची. एकामेकाक मोगान सोसात. आत्म्यान दिल्लो एकवट शांतीच्या बांदपासान सांबाळूंक तुमच्यान जाता तितले उपाय घेयात. तुमकां आपयल्यान तेन्ना एकाच भरवंशान तुमकां आपयल्यान. तशेंच एक कूड आनी एक आत्मो आसा, एक सोमी, एक भावार्थ, एक स्नान, एक देव. सगळ्यां वयर, सगळ्यां भितर आनी सगळ्यां सवें आसा तो सोमेस्तांचो बाप. देवाचें उतर हें. आमचो जबाब असलींच मनशां सायबा तुजें मूख पळोवंक आशेतात. सर्वेस्पराचे आदीन आसा प्रितूम, आनी तिचेर जियेतात तीं सगळीं. संवसार आनी संवसारांतलो सगळो लोक. ताणेंच प्रितूम दर्या वयर मांडल्या. ताणेंच तिका उदका वयर थीर करून दवरल्या. जबाब असलींच मनशां सायबा तुजें मूख पळोवंक आशेतात. सर्वेस्पराच्या दोंगरार कोणाक चडूंक मेळत? ताच्या पवित्र ठिकाणान पांय दवरूंक कोणाक फावो? जो नितळ हातांचो आनी निर्मळ काळजाचो, जो हलक्या पोलक्या वस्तूंक लोबदो ना आनी सोपूत घेवन पेल्याक फटयना, तसल्याच मनशाक. जबाब असलींच मनशां सायबा तुजें मूख पळोवंक आशेतात. ताका एकल्याकूच सर्वेस्पराचो आशिर्वाद आनी ताच्या सडवणाऱ्या देवाची कृपा. असलीं मनशां ताका सोदीत सोदीत आसात. तुजें मूख पळोवंक आशेतात जाकोबाच्या देवा. जबाब असलींच मनशां सायबा तुजें मूख पळोवंक आशेतात. उद्गार. बापा, स्वर्गा आनी पृथ्वीच्या दोनया हांव तुका दिनवासतां. कित्याक सर्गींच्या राज्याचे गूट तुवें ल्हानांक उक्ते केलें. लुका पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. जेजून लोकांक म्हणलें, ओस्तमतेथावन एक कूप चडोवन मांडटा तें पळोवन तुमी रोखडींच पावस येता म्हणटात आनी तशेंच घडटा. आनी दोखिणी थावन वारें मारतोच तुमी म्हणटात गरमी जातली आनी तशेंच घडटा. आरे ढोंग्यानो, पृथ्वीचें आनी मळबाचें तोंड कशें पारखुचें तें तुमी जाणोत. हो काळ पारखूंक तुमच्या लागीं जायना तर? नीट सारकें कितें तें तुमचींच तुमी कित्याक थारायनात? देखीक तुज्या प्रतिवाद्या बराबर अधिकाऱ्याशी वेता आसतना ताच्या हातांतलो सुटूंक वाटेरूच जाता तितलेंय कर. नाजाल्यार तो तुका नितीदाराशी ओडून व्हरत आनी नितीदार तुका कोसाबाच्या हातांत दीत आनी कोसाब तुका बंदकुणींत घालीत.
निमाणी दोमडी फारीक कोरीसोर थंयचो तूं सुटचो नाय म्हूण हांव तुका सांगतां. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें.